Okay, I am going to do my stammering interview task as a part of my TISA uh, Foundations program. And I'm going to first explain my friend here who has kindly volunteered to answer my questions. So I'll just first explain what it is about. I'm a part of the Indian Stammering Association, and this is a association of people who work for with the people who stammer, and I stammer. I'm going to continue my conversation in Konkani. तर जे कोणाक स्टॅमरिंग आसा न्ही तांकां ते हेल्प करता. ओके, आनी म्हगेलो एक टास्क आसा की कोणा कडेन वचून भायर वचून जांकां हांव वळखना तांकां वचून अशें उलोवपाचें आनी इंटरव्यू करपाचें, तांकां प्रॅक्टीस करपाचें. तर तुमकां केन्नाय तुमकां स्टॅमरिंगा बद्दल खबर आसा? कितें म्हणल्यार कितें म्हण तुमकां खबर आसा? हय, म्हणजे आमकां कितें जाता, उलयता एकदम ब्लॉक जाता. म्हणल्यार वर्ड्स आतां तुमी ते खूब बॉलिवूड फिल्मान पळयलां आसतलें. म्हणल्यार एक कोण तरी कॉमेडी आसता आनी ते मागीर तांकां उलोवपाकच येना, ते गश करता पळय तसलें. सो तशें आसा आमकां. सो हांव आतां ताजेर वर्क करता. ओके, तर तुमकां कितें दिसता हें कित्याक लागून जाता अशें? थोड्यांक तो प्रॉब्लम आसतालो, चायल्डहूड प्रॉब्लम. हय, चायल्डहूड आसता प्रॉब्लम आसता. बरोबर. प्रॉब्लम आसता थोड्यांक. हय, थोड्यांक डेअरिंग आसता उलोवपाची, मातशी कन्फ्युजन जाता. बरोबर. रायट, बरोबर. तर तुमकां कितें दिसता की असल्या लोकांनी कितें करपाचें? प्रॅक्टीस करपाची कंटिन्युअस उलोवन बिलोवन बरोबर. लोकां कडेन इनवॉल्व जावपाचो, उलोवपाचो कंटिन्यू. सारकें सारकें. रिडींग करून जातली तूं मॅक्झिमम उलोवपाक टायम दिवपाचो. हय. कंटिन्युअस. बरोबर. ओके, एक्चुली तेच आमी करता येता एक्चुली. म्हणजे जाता तितलें उलोवपाचें आनी जे पळय भंय आसता पळय न्ही तो मागीर वता, तो मागीर काडपाचें. हय, सारकें. ओके, तर तुमी हांगा तुमी स्पोर्ट्स पर्सन तुमी? हांव स्पोर्ट्स खेळटा. ओके, तुमी कितें खेळटात? क्रिकेट? क्रिकेट खेळटा, फुटबॉल खेळटा. ओके. बरें आसलें तुमचे कडेन. म्हजें नांव हरीश. तुमचें नांव कितें? संदीप. ओके, बरें आसलें. थँक्यू सो मच. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सो मच टू Sandeep here.